Vaibhav, first of all, thank you तुमचा वेळ दिला म्हणून आणि विश यू हॅपी बर्थडे फर्स्ट ऑफ ऑल. आणि जेन्ना आयज आमी तुमचो बर्थडे मनयता सो कशें पळयता ही तुमची वाटचाल जी तुमची इतली वर्सां पॉलिटिकल जावं पर्सनल लायफ जावं सीएम म्हणून जावं मंत्री म्हणून जावं हाऊ डू यू सी ऑल दिस थिंग्स? बाई आम्ही पयलो स्पोर्ट्समॅन पयलो खेळपी व्हॉलीबॉल नॅशनल प्लेयर हे आमचे पयलो आनी आमी नॅशनल प्लेयर जावन मागीर सोशल वर्क करताले मागीर आमी पॉलिटिक्सान आशिल्ले आमी एगेन्स्ट मर्जर आमकां गोंय महाराष्ट्रान गेले नाका आशिल्ले आनी आमी त्या वेळारसून आमी 1966 पासून आमी जग सिक्युरिटी बरोबर आशिल्ले आनी जग सिक्युरिटी वांगडा आमी ते हे केले एगेन्स्ट मर्जर वावरल्यात आयज आमी दिसता आमची डेव्हलपमेंट विकास सगळें तेजे एज्युकेशन कॉलेजी सगळें तेजे दिसता गोंयांक डेव्हलपमेंट रोड हे सगळें हे आमकां दिसता पळोवपाक मेळचें नाशिल्लें तर महाराष्ट्रान गेले कित्याक तेजी व्हडली स्टेट तेंचे आमी तांकां हें म्हणना पूण तांकां जे हें जालें त्या वेळार ओपिनियन पोल जग सिक्युरिटी मागलो आनी त्या वेळार ओपिनियन पोला वेळार जग सिक्युरिटी मागलो आनी आमी त्या वेळार एगेन्स्ट मर्जर आमी डॉक्टर जग सिक्युरिटी वांगडा वावरले आनी जग सिक्युरिटी आमचो लिडर आशिल्लो त्या वेळार आनी त्या वेळार आमी जग सिक्युरिटी वेळार त्या वेळार आमकां हें जालें त्या वेळार आमचो ओपिनियन पोल जाता तेन्ना आमी 2 पानां आनी त्या वेळार 2 पानांचे आमी जे आसा आनी एगेन्स्ट जे मर्जर आशिल्ले हेजे ते मर्जर आशिल्ले तेंची फुलां आशिल्लीं पूण आमी त्या वेळार ओपिनियन पोला वेळार 1966 आमी ओपिनियन पोला वेळार आमी जिखले आनी आमचे बरोबर आशिल्ले डामण आनी दीव आनी गोवा आनी त्या वेळार आमी जिखले आनी आमी गोंय जे आमचे आमी महाराष्ट्रा वचपाचें वचपले आनी हितून कॉन्ट्रिब्युशन सगळे सावथ आनी नॉर्थ गोंयचे लोकांचे आशिल्ले काही लोक आशिल्ले त्या वेळार समजून नाशिल्ले की आमी महाराष्ट्रा गेल्यार आमचें कितें जातलें आशिल्लें मर जाल्यार कितें जातलें आशिल्लें हे लोकांक तितलें चिंतना त्या वेळार लोक एडोन नाशिल्ले ते कित्याक तेन्नाच तें लिबरेशन जाल्लें म्हणजे लिबरेशन जाल्लें आमचे लोकांक तितलें समजून नाशिल्लें आनी तितले लोक शिकिल्ले नाशिल्ले सिस्टीस पूण ते लोकांनी त्या वेळार हें केलें की ओपिनियन पोला वेळार पूण जे ओपिनियन पोल डॉक्टर जग सिक्युरिटीन मागून घेतलो म्हण ताका लागून आयज आमी उरले जग सिक्युरिटीक लागून आमी गोंय सेपरेट उरले आनी आमी महाराष्ट्रान वचपाचे उरले आनी आयज आमचो डेव्हलपमेंट सगळें जाता एज्युकेशन फिल्डाक आमी सगळे तरेची फुडें आसा आयज गोंयांत सगळे तरेची कॉलेजी आमचे कडेन सगळे तरेची कॉलेजी आसा जावं स्कुलां हे सगळें आमचे कडेन आसा हे सगळें जालां तें आमकां सेपरेट आमी गोंय आमकां दवरलें वाचयलें ताका आमचो डेव्हलपमेंट जालो पूण आयज आमकां तितलो गव्हर्मेंट आमच्या गोंयांक दिसता विकास डेव्हलपमेंट सगळे तरेचे हें आमकां पयलींचे लिडर म्हणजे जे बाबा सिक्युरिटी त्या वेळार ओपिनियन पोला वेळार आमी त्या वेळार एक जाले वावरले सगळे तितून आनी आमचे जग सिक्युरिटी बोर्डांतले आमचे फ्रेंड आशिल्ले अजुनूय आमचो उदय बाब मेमोरी अजुनूय आसा त्या वेळार ओपिनियन पोला वेळार बरी बरी भाशण दितालो उल्हास गोया म्हूण आशिल्लो ज्योती सरमळकर आशिल्लो आमचो यशवंत रायकार आशिल्ले आमचो मान्यवर केळेमंडळ फोंडेंचो आशिल्लो तो अजून आसा आनी आमचो भाई नागेशकर म्हणून आशिल्लो अशे वेळार आमी ते सगळे आमी ग्रूप जे आशिल्ले जे आसा ग्रूप आमी त्या वेळार वावरले सगळे आनी आमकां समाधान आसा कित्याक आमी त्या वेळार वावरले आनी आमकां ते गोंय पळोवपाक मेळ्ळें आनी आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयता आयज आमचे डेव्हलपमेंट विकास सगळे तशें शिकपाची सगळे सोय हे गोंयांत आसा नाल्यार आमकां पयलीं भायर वताले आमचे भुरगे महाराष्ट्रान भायर शिकपाक पूण आयज सगळे तरेचे आमचे कडेन गोंयांत आसा आनी हे आमच्या भुरग्यांक आतां फुडल्या भुरग्यांक जनरेशनाक हे आयज बरें पडलें. सर आनी एक विशय म्हणटा पळय जेन्ना आमी आयज तुमचो बर्थडे मनयता इतली वर्सां तुमची पॉलिटिक्सान पळयत जाल्यार आनी जनरल लायफान कशें पळयता तुमी जे तुमी स्टार्ट केल्ले त्या आयज पासून कितें तुमचे पॉलिटिकल करियर पॉलिटिकल करियर आमी पळयता की आयज गोंयांत जे आसा ते गोंय जे आसा आमकां दिसता की डेव्हलपमेंट जाता बरोबर आसता सगळे तरेचे एज्युकेशन फुडें गेलां सगळे हितूनी आमी फुडें गेल्ले आसात इवन आमचे कडेन सगळे कडेन आमचे कडेन हेल्थ हे आसा हॉस्पिटल आसा हे आसा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सगळे कडेन आमचे गोंयांत आसा आनी गोंय आयज फुडें वयता आमी एज्युकेशनाकूय फुडें वयता
सगळे तरेचे आयज गोंय लोक गोंयचे लोक आयज आमी सेपरेट उरलेल्या कारणान गोंय आमचे लोक आयज सुखी आसा. तुमचे पॉलिटिकल करियर म्हणनाका जनरल रायट फ्रॉम युअर स्टार्ट टाइम काउन्सिलर हय. जावं वो तुम्ही चीफ मिनिस्टर जावं आमदार जावं मिनिस्टर जावं आनी आतां परते मिनिस्टर जावं हय. कशें पळयता हे सगळे आमी तुमच्या सगळे आमी पळयता आसतना कितें जेन्ना तूं एक कावन्सिलर जालो तुजें काम आसता लोकांक हेल्प करपाक तुजे वार्डा पुरती सगळे तुमचे तुगेले वार्डा वचून लोकांची कितें आसा खळयो निवळ बाकीचे रस्ते हे ते पळोवपाचे जावं लोकांक कितें जाय आनी म्युन्सिपाल्टी तेंची लायसन्स आनी कितें आसा ते आमी त्या तेंका दिता. हांव तेन्ना कावन्सिलर पयलो कावन्सिलर 1976. तुम्ही चीफ मिनिस्टरूय आशिल्ले हय. सो चीफ मिनिस्टरच्या टायमा वयले आनी आतांच्या टायमा वयले कशें पळयता तुमी डिफरन्स चीफ मिनिस्टर हांव चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेव्हा आमी ते जे लोकांक जाय ते दिवपाक आमी वावरले. लोकांक आज पासून उड आसा ते तो एक रूल होम मिनिस्टर आसा स्ट्रीक हाडलेलो थोडे जे केस मेस गाडयांचे आवाज बा सगळो चेंज केलो हय त्या वेळार तेन्ना जे हांव आसतना हांवें केल्लें जे केल्लें कित्याक लोकांक कितें जाय आशिल्लें गोंयच्या लोकांक कितें आसा गोंयच्या लोकांक तुका व्हडलेशें कांयच नाका. गोंयच्या लोकांक जाय आमकां राज्य सुशेगाद न्हिदपाक कित्याक आमकां डिस्टर्बन्स दिसभर जाता त्रास कोण जाता गोंयांक आमकां डिस्टर्बन्स नाका. आमकां गोंयांक जे आसा आमकां शांत गोंयकारांक जाय. मातशें इल्लें कुट्ट केलें थंड जेवले न्हिदले पूण आमकां डिस्टर्बन्स जे करताले पळय अशें डिस्टर्बन्स करता मनशांक सुद्दां हांवें तेंची जागा तांकां दाखयल्ली की तांकां तुमी जाणा आसता ते सगळे कोणाक केस कापून आनी हें केल्लें ते सगळे केल्ले आनी ते लोकांक जाय आशिल्ले म्हणून ते आमी लोकांक दिले. म्हणटकीर हें आमी लोकांक जाय ते दिवपाक आमी आसा. ओके आनी आमी कितें करता आमी इलेक्ट कित्याक जावप लोकांक संरक्षण प्रोटेक्शन दिवप लोकांक डिफरंट तरेचे मोल्ड करप एज्युकेशन शिक्षण बरे तरेची आनी आमची गोंयची जी हे आसा सोबीतकाय राखून दवरपाक गोंयची जी आसा आमी मोग एकमेकांक दितात आमी सगळे तरेचे वर्सां आशिल्ले आमी हे जावं आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव आमी एकामेकांक मुसलमान भाव आमी एकामेकांक वयता नातलांक वयता क्रिसमसाक वयता ते आमी गणसाक येता दिवाळेक येता जावं आमी ईदाक वयता ते लोक आमी येता म्हणजे अशे जे भावपणाचे जे मनीसपणाचे जे आसा गोंयांक आमी ते राखून दवरला ते राखून दवरपाक जाय. कितेंय जावं खंयचे येवं कितले लोक येवं पूण हें गोंयकारांनी आमकां राखून आमी दवरया. आमी सगळे भाव भयणी जे आसा आमी सगळे एकत्र रावपाक जाय आनी जास्तीत जास्त चडांत चड आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाक जाय. इतलो तेंप तुमी फोंड्यान आमदार आशिल्ले मंत्री फोंड्या खातीर जें तुका स्वप्न आशिल्लें सगळें आशिल्लें जालां तुमी केलां. आमच्या फोंड्या खातीर जें कितें जाय तितलें सगळें केल्लें आसा इन्क्लुडींग स्विमींग पूल जावं स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जावं राजीव कला मंदीर जावं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे आमकां फोंड्या कितें जाय दोनूय वाटेचे बायपास रस्ते इकडे आनी ते वटेचे आनी बरी वचपाक एक बायपास म्हणजे सगळे तिनूय वाटेच्यान आयज तूं खंयच्यानय वच तुका वचपाक रस्ते आसा म्हणजे हे सगळे प्लॅनिंग आमी करून घेतलेलें आसा. इतली वर्सां तुमी हितून आसा इच्छा आसा अजुनूय की बाबा आपल्या चेड्याकूय आमदार करपाची. ना जे कितें हांव जालो जे हांवें मेहनत करून हांव जाला आनी हांव सगळ्याक हे सगळें पळयल्लें आसा हांव सगळ्या वर्ल्डा भोंवला आनी सगळें पळयल्लें आसा. आतां भुरगीं आसा तेवूय भुरगीं आतां आपूण आपल्या हेचेरच तेजे हिमतीचेर ते कावन्सिलर जाल्ले आसा एकटो म्युन्सिपल प्रेसिडेंट जावन गेलो म्हणून अशे सगळे तरेचे ते आपल्या हेजेर ते आपूण फुडें सरता. प्रत्येक मनशान दुसऱ्याचेर वयना आपूण कसो फुडें वयतलो कसो लोकांक सेवा करतलो लोकांचे विश्वास कशे निर्माण करतलो लोकांचो विश्वास जो आसा तो विश्वासघात करूंक जायना. विश्वास दवरून लोकांचेर आमी आनी गोंयची जी परंपरा आसा ती राखून दवरपाक जाय. आमचे भितर झगडी बिगडी लावपाक जायना. आमच्या लोकांक झगडी कोण लायता तांकां तेंची वाट तांकां दाखोवंक जाय. जावं आमचे हांगसर इतले शेकडो वर्सांची परंपरा आसा हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एक आसा ते बिगडोवपाक जायना. आमची ती खरी व्हडली आमची आयडेंटिटी गोंयकारांची. What is the difference between Congress and BJP at the moment you feel? जेन्ना इतली वर्सां ते पॉलिटिकल सध्या आतां पॉलिटिकलाची उलोवची न्हू पॉलिटिकल तरी पॉलिटिकलची उलोवया येवन इलेक्शन तेन्ना पळोवया आमी. ओके आनीक विशय म्हणटा पळय आतां तुमी मंत्री आसाच आनी पत्ती सीएम जावपाची इच्छा आसा ओ कितें? ना पळय आतां
हांवें सगळे कौन्सिलर ते मुख्यमंत्री जावं खासदार गोंय म्युनिसिपालिटी जावं असेंब्ली आमदार मंत्री मुख्यमंत्री आनी मेंबर ऑफ पार्लमेंट करेक्ट म्हणजे हे सगळे सगळे वयर पळयला. पर्यंत पावला अशें म्हाका दिसता पोस्ट कडेन आसता ते हांवें सगळे पळयला आनी सगळे केला पूण ते सगळे करता आसतना हांवें केन्नाच तकलेर मारून घेवना हांव लोकां बरोबर रावलो आमी जितले आमी लोकांची सेवा करपाक शकता ती म्हाका लोकांची सेवा करपाची संदी दिली की आमकां सेवा कर आमची आमकां कितें आमच्या गोंयांक आमकां कितें हें कर बरें कर ते प्रमाणे तें गोंया खातीर केल्लें आसा म्हाजी कर्तव्य ड्युटी ती अशें गोंयकारांक आपलं हें दाखोवपाची As an agriculture minister, how do you see performance of the state? Agriculture sector, शेतांचे जावं सिव्हिल सप्लाय जावं कशें पळयता तुमी? जे आयज आघाडीच्या हितून बरें चल्लां सगळें डेव्हलपमेंट चलता आनीक लोकूय खूश आसा आनी कितें आमी लोकांक कितें जाय ते प्रमाणे ते वेळार जे आमकां आघाडीचे सपोज तांकां जाय माड जाय गांवठी जाय झाडां जाय आमी ती एवरी इयर दिता प्रत्येक वर्सा ती झाडां दिता आमी आमच्या लोकांक आनी ती आयज आमी झाडां दिल्ल्या कारणान आमी स्टार्ट केल्ले चीफ मिनिस्टर 1991 जे आंब्याची झाडां माडाची कावते बाकी झाडां सगळी तरी झाडां दिवपाक ते आयजूय बीन आमी प्रत्येक वर्सा वाडटात आनी ती गोंयभर आयज माड खूब जाल्या आंबे जाल्या सगळी तरेची झाडां नाजाल्यार झाडां हांगसर झाडां नाच जातले ती आयज सगळी तरेची झाडां जाल्ले आसा फोंड्या म्हणत जाल्यार इतलो मोग लोकांचो तुमच्या वयर कित्याक? आतां तो मोग लोकांचो कित्याक लोकांक हांव मोग दिता ते म्हाका दिता एकमेकांक दिवपाचो घेवपाचो हो मोग हय. एकमेकांक मोगान पडना तशें तें ताका लागून तुमी इतले वर्सां हिंगा आमदार. आमदार आनी दुसरें आसा कितें जाणा आयकय दुसरें म्हणटा तें हांव जेन्ना 1966 जेन्ना हांव नॅशनल व्हॉलीबॉल नॅशनल विद्यालय त्या वेळार आमी हें डिसिजन घेतलेलें की एक केन्नाच कॉप मारपाक न्हू कॉप तेन्ना घेतलेलें डिसिजन. त्या वर्साचें तेन्नाचें हांव केन्नाच पिना म्हाजे बावडे पिल्यार पिल्यार पिवन बिवन गेले पळय पूण अशें हांवें सगळें आयज पर्यंत घेवना आनी हे फुडें घेवपाच ना तुमचोय दुसऱ्यांक एडवायस आसा बाबा कॉप केन्ना मारनाका? ना कॉप मारचे न्हू आनी जरी तर मातशें मारले जाल्यार तितले लिमिटेड मारचे कोणाक झगडी करची न्हू कित्याक कुट्ट करचे. जाय तितले कुट्ट करचे थोडे आमी भुरग्यांक दिताले पयलीं भुरग्यां बिरग्यांक दिताले ल्हान आसतना भुरग्यांक ते बोलला आतां काजूची इल्लीशी हें दिताले ती काजूची फेणी एकदम पावसा बीन बऱ्या पडटा थंड दिसांनी भुरग्यांक पयलीं कितें जालें भुरगे खेळपाक वयताले येयले मागीर नाताले भुरगे सगळे पयलींचे ल्हान भुरगे आमगे पयलींचे आनी त्या वेळार तांकां मागीर जेवपाच्या वेळार इल्लेशें जेवप ते तोंडेक तोंडेक बरें जाताले आनी ते जेवन भुरगे शिकार दिताले पण आतां मारता पळय ते कोट करता आनी जाता न्हू ना ते चड मारपाक येना तशें करिना तशें केल्यार हें आहा आती वाडयता ते आनी सांबाळून करपाक जाय सगळे तरेचे आनीक केन्नाच जाका लागता कितें चड कॉप मारता लागता तेणे पिवचें आनी एक विशय म्हणटा तो जेन्ना आमी कोणा लोकां कडेन उलयता तेन्ना रवी बाब म्हणलो जाल्यार तांकां एक खुशी म्हणटा पळय ती तुमच्या तेंच्या तोंडार येता म्हणटा ती चाय पिया बिस्कूट खाया हे सदांच तेंच्या तोंडार आसा हो एक वाक्य रवी बाबाचो खूब सगळ्यांक पळोवपाक जाय सो हो विशय कितें तुमचो चाय पिया बिस्कूट खाया हय चाय पिया चाय पर चर्चा किया चर्चा म्हणजे डिस्कशन चाय पीते डिस्कशन क्योंकि क्या चर्चा करना चाहिए म्हणटा ते कोई चर्चा करना चाहिए वो चर्चा करना चाहिए जो कुछ होता है अभी देश में क्या होता है गाँव में क्या होता है पोंडा में क्या होता है डेंजिल क्या करता है इसके ऊपर चर्चा सो हर जगह चर्चा करना चाहिए म्हणटा चर्चा करना आपस में चर्चा करना चाहिए तुमचा आणि एक आणि किती आपस में चर्चा करना चाहिए नाही एक मग चर्चा करून किती प्रॉब्लेम आहे सॉल्व करपाक झगडी बिगडी करपाक येना आणि तेजेर कॉप मारूंक नो आणि फ्रेंडशिप जी आसा तोडपाक येना सदांच फ्रेंडशिप आपली तूं केदो व्हडलो मनीस जावं तो तुजो फ्रेंड आहा तो गरीब कितलो जावं पूण ती फ्रेंडशिप केन्नाच सोडपाक येना तोडपाक येना फ्रेंड इज मोर इम्पॉर्टंट इन लायफ हय सारकी लायफ इज एकमेका लायफ म्हणजे फ्रेंड्स आनी एक विशय म्हणटा पळय तो तुज्या फाटल्या दिसांनी तो बिबटो वाघ मागीर दुसरो बायसन येता म्हणटा पळय ते
ते खूप चर्चेन येयले ना, त्याचे ते- लोकांक सांगलेलो पळय ना ते कितें आसा एक आमची जंगलां कमी जाल्ल्या कारणान आनी ते दुसरे जंगलाचे न्ही आमचे गोंयांक येता आनी थंयचे ते आमचे हे आसा पळय ती बी मातशे सकयल येता आता ती येयलो का गोंय रडे हय गोवा रेडे ते जनरल भोंवता ते ना पूण काल ती येयलो तसो लागीं येयलो हय बोर्डरी हय ती भोंवता तेंचे भोंवपाचे दीस न्हू आनी ते भोंवता ते मनशाक कोणाक त्रास करना मनशान तांकां त्रास करूंक जायना मनशान तांकां त्रास केला ते मागीर लोकांक त्रास पूण ते हे जनावर बरी आसता तशें आमचे हांगा हे भोंवता बैल भोंवता ते कितें म्हणटा सगळे तरेचे कळ्ळें न्हू ओके सो ऑल दीस थिंग्स म्हणत जाल्यार आयज जेन्ना तुमचो बर्थडे सेलिब्रेट करता आनी कितें फुडली इच्छा आसा ओ यू हॅव कॉन्ट्रिब्युटेड टू एवरीथींग जे तुमकां चिंतलेले पळय थंय पॉलिटिक्स जावं वो तुमच्या नॉर्मल लायफान म्हागेलें कितें आसा तें सगळें जाल्लें आसा एज ए कावन्सिलर एज ए तुगेले MLA एज ए मिनिस्टर एज ए स्पोर्ट्समॅन एज ए मेंबर ऑफ पार्लमेंट हे सगळें म्हागेले लायफान जालें आनी वर्ल्डाक सगळे कडेन हांव भोंवलो सर आनी एक विशय म्हणटा तो ह्या दिसांनी आयटीच्या विरोधान खूब येता ते तुमकां लागीं आसा ह्या विशयाचेर तुमचें कितें कसले म्हणणें? आयटी कोडाचेर ना ते संबंदी अजून म्हाका कांय खबर ना ते लोकूय म्हाका मेळूना ते कितें आसा पेपराचेर कितें पळयल्लें पूण एक्सेप्ट जाले आपूण जाणा ते जाणा त्या शिवाय आपूण उलोवप ना म्हण ते अजून म्हाका कोणें सांगूना पेपराचेर येता पूण कितले हे आहा ते खबर ना म्हाका कारण ते लोक म्हाका मेळूना आनीक ते मेळटले पळोवया मागीर फुडलें लास्ट ह्या बर्थडे दिसा तुमची मेसेज लोकां खातीर कितें आसतली मुलाखत तुमची आमी एकच मेसेज आसा गोंयच्या भावांक आनी भयणीक की सगळे जे आसा कोणी आमी जशे पयलूच्यान शेकडो वर्सांच्यान आमी गोंयांक रावन येयल्या की सगळे भाव भयणी कशे सगळे तशे कोणूय जावं आमचे भितर आमी जरी तर आमी दिवाटे जाल्ले आसा भाशेचेर लँग्वेजीचेर किंवा हेचेर धर्माचेर ते सगळ्यांत ते हे करना प्रत्येकान आपआपले धर्म जशे चर्ची वयता तशे मस्जिदी वयता तशे देवळांनी वयचे आनी एकमेकांक पयलींच्या मानता पळय तशे एकमेकांक हाती हात दिवन फुडें वचचे सर थँक्यू फॉर युअर टायम आनी विश यू अ हॅपी बर्थडे थँक्यू